North of Goa doesn't want BJP. Is BJP following RSS ideology by saying Desh Shreshtam now? What's this now? And at the ह्यो दूख दिसता म्हणटा पळय ते and for this they have spent 25 crores. आमची बायलां आसा पळय ती कितें म्हणटा जे मेरेन जे हे पत्रे मारला सगळे काढूंक जाय प्लस आमची जी जमीन तेंच्यांनी खणून दवरला ते सारखे करूंक जाय जशें झाडां लावंक पयलीं जाय. असलेले पळय तशें करपाक जाय वालोर रे. जाल्यारूच आमी उठतली ना नाल्यार उठची आमी ना. उठपाचीच ना. Total project. Approx दे I don't this approx 130. So 130 करोडाचो project. हितून पर्सेंटेज पहिले बॉल्सान सांग नाका भाई दोन की घेयला भाई पहिले बॉल्सान सांग नाका टेंडर कोमा जातलो. ओके भाई इतके रे मार्जिन 25. बोरा देखो ना बोरा खा रहे हैं देखो ना गाइस बोरा खा रहे हैं गाइस देखो ना गाइस घे अशे बोट प्रोटेक्ट कातुले आवय फेलीक लागले मरे लागले बोट कातुले बोले पहिला मरे ए कितें आहा वखद कितें आहा नाकर साहेब भाई गांवठी वखद आसतले पांयांक लागले तेका आतां विश्वजिताक आपोव हांव मिस्टर टाइम पास को वयलो वयलो तो फेलीक गॉन. Om Namah Shivaya. Welcome to Breaking Blog Goa. Today is 30th January 2026. आयज महाआंदोलन जे हांगा पणजे जावपाचे आसलेले तो हांगा BJPचो प्रेसिडेंट येयला म्हणून ओल्ड गोवा हे जाले थिंगासर BNS लायला. So more than 5 people you cannot gather there. Many people have gathered here in old Goa. We'll go and cover the event and understand if they are still going to continue the protest. Hi Fidol, Hi. how are you? I'm So we good, finally thank got a you. victory officially. How are you feeling? Not officially as yet. CM has to tell that, right? They CM got an right. सांगपा They जाय didn't ना get. सांगलो ना CM an सांगपा जाय. So the protest will still continue. On behalf of him, others can't talk, no, others can't make statement. आणि जशें को सांगिल्लें तेशें कोन्न पावर ऑफ एटॉर्नी आनी घेवन सेमान आनी कोणें दिलो ना न्हू आमदारान म्हणपाकू की ओके यू टॉक ऑन बिहाफ ऑफ मी म्हणून सो इट हॅज टू बी CM हू हॅज टू से दॅट थिंगाचें आमी स्क्रॅप केला वो थिंगाचें आमी शिफ्ट केला इट हॅज टू बी इन ब्लॅक अँड व्हाईट आनी तेंच्या हातीन दिवपाक जाय. So ते केन्नाक रावला? It will come. We are no, by waiting today until tomorrow. then they said that they will still protect and even if they have to go to Delhi then they will go. वचपा पड जाल्यार देखून दिल्ली देखून वयतले म्हूण सांगलो हा. न्यूजार तर ऑलरेडी येयला पीपल. न्यूजार जायते फेकू येता आणि तितून I ट्रूथ hope बहुत they get. थोडे I hope आसता. they get. Hope we also hope and people have been protesting for the same reason, hoping that it will be scrapped, hoping that it will be shifted. We also know that it will be shifted because लोकागेलो cost based ospana. Shifting is not a solution. Na land na again they will come after 5 years with some other Oh, project. हेज्या पयलीं IT येयल्लो. So they- IT येयन that मागीर drama परतून should जेन- stop once Exactly, for they are all. doing it on purpose. वो तेंक सोदापा ट्राय कोता ह्यो कित्या लागून ट्राय कोता कोणा खबर ना. सो कित्या हाडपाकू कित्या जाय पयलीं सद्याक हे सगळे प्रोजेक्ट हाडपा देखून नाका. Have you ever seen before 32 days, 33 days hunger strike? Today is 34th in This Goa. is first time in history म्हळ्यार First कोता time. because I mean it could It should be written in Goan history actually. Yeah, but हांव जल्मा येयसान म्हाका सदां as per the years that I have been living, this is first time in history. हेज्या पयलें जायत जाला जाला आसतलें आसतलें, आनी but, जायत जालोलें हा आनी तें पुर्वजान केल्लें. आमगे टायमार हांवें केन्ना चोवना की प्रोटेस्ट कंटिन्यू 33 days ऑनवर्ड आनी तेश कोन्न जालो टुडे इज द 34th day. So this has been a very long time that people have been trying to protest for their own land to be saved. आणि तुम चोयल जाल्यार गोंयकार बाय स्वता हे आनी हितू तेम लढो दिलो तो आम दिसता हे फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री एज पर माय नॉलेज दॅट आय हॅव कम टू नो. Anything else you would like to tell? सो आतां म्हाका होकोच सांगपाक जाय हिंग तूं चोय जायतीं जाणटी जी हाय ओके आनी नेण्टी मिड एज यूथ तितून ना आनी म्हाका सोदा युथान भायर येवपाक गरज युथान थोडे युथानू इनिशिएटीव गेलो हा बट कितें जाता यूथ रस्त्यार येवपाचें युथान उल मारपाचें युथान एकवट दाखोवपाचें युथान इनिशिएटीव घेवपाचें तें I had gone there once. I had to seen- see. I had seen But the your- problem is becoming what youth are ready for that, completely ready. But they have work and all. काम असता तेंकां येवंक जायना आनी लेट्स से समज तेंच्यांनी येयले ते म्हणटा प्रोटेस्ट आसून काय जावचें ना लिगली अंटील अनलेस वी डोंट
Right, ना why? बट दॅट इज वन साइड ऑफ इट. आता रायटिंग करपाकू सगळे 100 जाण काय ना काय न्हू. 100 जाणांकुले 5 जाण तो रायटिंग वर्क कोताय उरलो हाय तेम प्रोटेस्ट करपाक and it is not that every day protest. One day you it can can be show up once and in a, yeah. once in a while that you can protest and you can show the unity among the people, saying that okay, this is what the unity. If the government is not doing, then we'll come on the roads. Unity matters. पेपर वर्क कोताय तो आयज पर्यंत कितू पेपर वर्क कोर्टा पेंडिंग आहा तो सांगाय म्हाका कितू पेपर वर्क केलोल्या लोकांक जस्टीस आयज मेळ्ळो आहा बार रस्त्यार येयलो कोणी जायते जाणां जस्टीस मेळ्ळा. आतां आमगेलो आयज माटर्स डे, आयज गांधीजीचे डेथ एनिवर्सरी आमी मनयताय. आतां तूं म्हाका सांगू गांधीजीन कितू पेपर कोन जाग्यार हाडलो आहा. गांधीजी मुखार येयलो, गांधीजी झगडलो, रस्त्यार येयलो. ही फॉट. इट वॉज नॉट ऑलवेज द पेपर and it is always not the paper. There are other things also that matters. पेपर वर्क मॅटर जालोले आयज आख्खो गोंयचो लोक हिंग सपोर्टा येवपान आलोलो आनी आयज चिंबेलकार हिंगा रस्त्यार बसपान आहले. आयज चिंबेलकार 34 days उपासना बसपान आलोले. आयज चिंबेलकार 34 days भायल्या रस्त्याचे न्हिदपान आलोले. आयज चिंबेलकार 34 days आपणाले काम धंदे भुरगे बाळा सोडून रस्त्यार येवपान आलोले. So this Why is the 34 fact. days? Why he didn't listen that day only? Why CM took so many days and after that now when he is giving, some might be appreciating him only. How do you see that? Is it a people's victory or CM jiklo end up? Some might say it's a master stroke decision. It is nevertheless, it is the people's fight and people have taken the initiative. It is he who had to bow down in front of the people and had to scrap. लोकांक गेलो लढो जो मुखार So गेला. we can say त्यांनी 34 दीस रडयले. ऑफकोर्स आतां तूं म्हाका सांगू तूं मायकोडे पायकोडे देखून केन्ना कितें मागता मामी डॅडी तुका तेन्ना कांय दिनाय. जेन्ना तूं आयकना, जेन्ना तूं रस्त्यार येन बोबाड माता झगडटा, that is when the parents have to listen. If not the whole thing, at least the half thing. But If not they the are half thing, behaving it's like like kids that. now, na? तशें जालो हा न्हू तें आतां आनी आतां कितें कोताय ते सगळें it's almost the same thing that is happening right now. But हिंगा कितें जाता everywhere that you go, it is the same thing that is happening everywhere. things on same. आतां तूं म्हाका सांगू सीएमाक तर आयकपाक जालोले आयज प्रत्येक गांवांक जितलें डिस्ट्रक्शन जाता लोक येन बोबाड मारता प्रत्येक गांवांत कितू पेपर वर्क केलो आहा सीएमान आयकलो आहा प्रत्येक गांवांत जाता. हांव कितें म्हणटा जेन्ना तुमी पोर्टफोलियो घेवन बसताय दर तूं मवीन गुदीन तो पोर्टफोलियो घेवन आहा पंचायतीचो पंचायत की डिस्ट्रॉय जाता डिस्ट्रक्शन जाता लोक येताय दे आर ट्रायंग टू नोटिफाय हू मवीन गुदीनो नोटिफाय कोताय बाबा चोय तुमगे पंचायत एशेश कोताय तर तेगे नोंदरे कितें वचना लोकांगे नोंदरे वयत जाल्यार लोक भायले येवन बोबाड मान सांगताय बाबा हिंग झाड कातोताय तुगे पंचायत परमिशन दिता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट परमिशन दिता हें तें खबर बाबा हिचो हिंग कन्स्ट्रक्शन इनलिगल येता पंचायत दिता अरे बाबा हिंग आनी कितें येता पंचायत दिता पंचायता गेली नोंदरे नासतना गांवां कांय येवपाक मेळना. सो म्हाका कितें जाय थिंग स्टॉप नोटीस काडो जाय थिंग रिवोक केलो जाय पंचायतीको फंड्स आहाय झगडपाक सांगपाक करपाक पंचायत इज फूल ऑफ नॉलेज. सो पंचायत आहा कोणा अंडर मवीन गुदिनो should educate them. आता तेणे आख्खे सारकें काळा सगळे रायट्स सेक्रेटरी को दिला सेक्रेटरी खबर आहा खूंय खूंय गांवांत कितें जाता तें सेक्रेटरी खबर आहा लोकल पंच आहा हाले आम गायले आमकां सेक्रेटरी नाक म्हणटा सेक्रेटरी भायर लोकल पंच आपणागे गांवांत कितें जाता तें चड खबर आसता. सेक्रेटरी हुंयच्यान आनी हुंयच्यान हाडलो थिंग घाताय आनी सेक्रेटरी रायट्स दिताय आनी पंचायती रायट दिनाय म्हणल्यार केसो फायदो. So they should give the rights to the panchayat members, not only to the sarpanch. आपणागे वॉर्ड सांबाळपाकू पंचा रायट दिवपा जाय पंचागे सिग्नेचर ना ते वाड्या कांय येवपाचेर पडना. आता ते मोस्टली ते कितें कोताय सरपंचाक पावर दिलो सरपंच हाडल्यान सेक्रेटरी दिलो. now they are giving more power to this Secretary. thing. No, I mean this what you call that ZP now. आतां झेडपी दिलो हा झेडपी तेज्या ऑल चोर आहाय तेज्या ऑल चोर झेडपी आहाय. आतां ते झेडपी दिल्याय म्हणटाय ते पावर तूं म्हाका सांगू ही पंचायत इज मिसयुजींग. इफ MLAs who is about ZPs are misusing ZP आनी खंयच्यान बरो आसतलो पाय आहा तो सारको ना पायी शिकयता हेंक भुरग्यांक कितें करपाचें Simply they didn't show interest in this election मागीर so much. ZP You've never seen ZP election happening like this अरे in Goa करोडा before. हांवें आयकलें तेश कोन लाखान म्हळ्यार खंय पयशे
ZP इलेक्शनां सो आतां चिंतपाचें आनी म्हाका एक कोणा 3/4 of Goa doesn't want BJP. 3/4 of Goa says BJP is doing this, BJP is doing that, BJP is destroying, BJP is misusing their power, BJP is into corruption, BJP is doing destruction. हे सगळे मुडीत हाय BJPच कितको येयलो आनी मेजॉरिटीन कितको येयलो जेन्ना 3/4 of Goa फ्री नाक फेअर मुटाय. इलेक्शन वयल्यान This is अशें not ना fair. की ईव्हीएम म्हाका करून सुद्दां हाडलेले हेच सांगिला EVM केलो ना आमी हुंय बॅलट केलो हा आनी बॅलटाचे हुंय आमी हुंय मेजॉरिटी येवन जिखलो हाय कोणा खबर ती बॅलट देखून उबा नॉन एक्सचेंज केले जाल्यार म्हाका आनी तूं खबर आमी आहली बॅलट राखपाक पावर तेंगेलो मुनीस तेंगेले मिनिस्टर ते आख्खो सरकार चलयत तो जाल्यार उगी रावतले ऑपोजिशना काना घालपाक टायम जाय तेंका बाकीचे लोक ना रे तूं सांगत आमगे ऑपोजिशन आहाय कितुले हा ऑपोजिशन आहा ते उबान भायर माताय मरे आख्खे मिडियाचे दाखयताय मरे उबाताय भायर माताय बॅलट उबारपा वगत जाय तेंका तूं EVM खबर सोड रे आमदार जेन उबान भायर माताय मागीर तोय जिखले तर जाल्यार कशें जिखले मास्टर मायंड आहाय मरे भितर तूं कितें सांगत बाबा EVM तर चेंज करपा जाता ही जाल्यार हें करपा नाका कोता ना तूं म्हाका सांगू नो देर इज नो टायम EVM सोडूच बॅलट आहाय ती आख्खी उबान वताय जाल्यार EVM कितें आहा आमदार उबान भायर माताय जाल्यार हें बॅलट कितें आहा हाल म्हाका न्ही तुका उबान देखून भायर मारपा आहाय तें जाल्यार बॅलट कितें आहा दे हॅव पावर and they have money and money is power. Even if you don't have power, you have money. That's it. End of the story. You can buy power with money. आणि आख्खो पैसो हा कोणाकडे हे सरकाराकडे विश्वजितान क्लियरली मुळे मरे डझनान तेशको आमी केडी घेताय बाजनाको तेशान आमच्या आमदार घेवपा जाताय जाल्यार मुज्यान तुज कोंत हा आणि लोक तर तो असो एकठांय करू शकता काय तेगे उल्याचे हुंय लोक एकठांय जाता कित्याक जावपा ना मानी हांव म्हणटा लोकां होकत पळोव हा 2 दिसांचे लोक चिंतना सासणाचे लोक चिंतना लोक 10 दिसां फाटल्यान चिंतना लोक फकत 2 दिसां चिंतिता एक 5,000 मेळ्ळे 10,000 मेळ्ळे 2 दीस आपण बोर खातलो जेयतलो हरश कोण न्हिदतलो 2 दिसांचे चिंतिता उरलो दिसा चिंतना उरलो दिसा मागीर तेम कितें खावपाचें तेम चिंतपाचें नाल्यार तेंचे बोलो वचोन रावपाचें म्हाका तोंडां उतर येताय बट आय एम लायक फोर्स टू बायट माय टंग I'm literally forcing myself to bite my tongue because I'm बोल दो जाल्यार हाल मागीर if that was allowed on the media no I don't want to This is a blog. Say it. It is a blog but I'll tell you they are shameless creatures हांव नको तेंकां देवान रोचल्याय हांव तेंकां देवसरान रोचला but they're shameless This is allowed. ते मरे ते किडे आसताय चोय कितें आसताय ते खबर आहा तुका किडे कळ्ळें तुका कुसलोल्याचे हेजे गायलोले किडे आसताय सो तेंचे ते चोताय आनी तुवें चोयलां तेंचे चोताय सो ते किडे ते सुदरपा नाय ते फकत खंय लागताय थिंगाच सो ते किडे करप्शनाचे आनी करप्शनाक आसतले ते भायर सरपा नाय देवा बिरांत ना तेंकां कोणा बिरांत ना सो दे आर वर्म्स fit for that. So that is the worst part of the story and Goa won't change not until and unless people of Goa change. सारखे Goa needs a change and people have to change if that is the case. Otherwise, काय changes मेळपा नाय. थँक्यू सो मच फिडोल You are most welcome. सगळे भायर सरले प्रोटेस्टर्स सगळे गेले. माझ्या वांगडा अमित पालेकर आसा सर तर तांकां विक्ट्री गावली आनी तांकां 34 डेज हेज्या खातीर संघर्श करचो पडलो आनी गोंयच्या इतिहासान आमी फर्स्ट टायम पयला अशें प्रोटेस्ट सो हे 34 दीस ताका कित्याक लायले ही कुड हॅव डन दीस ऑन द डे 1 ओनली पयलीं म्हणजे डे 1 न्ही ताच्या पयलींच्यान हें बंद जावपाक जाय आशिल्लें सरकारान पयलीं म्हणल्यार अशा जाग्यांचेर हे करपाकच जायना पूण बेटर लेट दॅन नेवर म्हणटा पळय तसो पिपल्स पावर हॅज बीन सीन बाय द गव्हर्मेंट पिपल्स पावर हॅज बीन फेल्ड बाय द गव्हर्मेंट एंड नाव इट इज हाय टायम पीपल रायज अबाव वॉट एवर देर पॉलिटिकल एम्बिशन एस्पिरेशन्स आर एंड पीपल शूड फायट फॉर स्टेट ऑफ गोवा कारण खंय ना खंय तरी गोंय डिस्ट्रॉय करपाचो जो घाट भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सरकारान घातला ते खंय जर बंद जातले जाल्यार खंय ना खंय तरी गोंयकारांनी जागो जावचो पडटलो आनी गोंयकार जागे जायत आसा अशें दिसपाक लागला कारण पयले आमी चिमला आमच्या ह्या गांवांतल्यान हो प्रोटेस्ट सुरू जाल्लो चिमला गांवचो प्रोटेस्ट गोंयभर पावलो आनी गोंयचे सगळे लोक हांगा आयले आनी एक बरी सुरवात जाली आनी बरे भशेन जें कितें घडलें तें पळयत जाल्यार अशें दिसता की गोंयकार जागो जाला बंद जाला आनी दिसना तुका चालू आसा सो आनी सर तेंच्यांनी न्हू
थोड्या जाण आतां एका पळयतले कशें जाणा सीएम थँक्यू सो मच म्हणटले मास्टर स्ट्रोक डिसिजन कित्याक म्हणपाचें some people will look into that angle that it's a master stroke decision by CM. Good, thank you. Do you see it that way, or it's a completely? Then they say master stroke for cutting off one minister against the other. If it is a master stroke, it is for CM to take the credit and say that make some other minister a villain. It is their politics. आमकां लागना. This is people's victory, and if सरकारान कोणाचेरूच it's a completely village people people's आणि ते hard See, woman this credit goes to people of Chimbe, not to CM. सीएमांक फोर्स केला हे डिसिजन घेवपाक सीएमान सांगिल्लें प्रशासन स्तंभ किंवा प्रशासन स्तंभ आपण आलयता म्हणून पण युनिटी मॉल आपण हलोवपाक शकना म्हणिल्लें पण समहाव युनिटी मॉल हॅज टू बी ऑल्सो शिफ्टेड म्हणजे दीस इज पिपल्स विक्ट्री सीएमाची विक्ट्री न्ही भारतीय जनता पार्टीची विक्ट्री न्ही ना सरकाराची विक्ट्री ना कोणाची अदर्स विक्ट्री दीस इज द विक्ट्री ऑफ पीपल अँड आय थिंक समहाव पीपल हॅव शोन द वे चिमलकारांनी आज गोंयकारांक वाट दाखयल्या की आवाज जर करीत लोक जाल्यार सरकार नामता सरकार बदलता हे जर तूं पळयत जाल्यार एक गजाल बरी जाल्या की आज दिसूंक लागला की लोक पिपल्स पावर इज सुप्रीम म्हणून आय थिंक इट इज एस्टाब्लिश्ड बट टुडे ऑल्सो गांधीजी गायज मारलेले आणि पळयता आमी तेंचे 3 पुतळे दवरला तेंचे एक अशें दिसता की डेथ जाला गोंयान तेंकां कोण आयकना बरें आयकपी कोण ना उलोवपी कोण ना आनी पोवपी कोण ना गांधीजीचो जो देख आसा ती सगळे विसरल्याच पण भारतीय जनता पार्टी अटल बिहारी वाजपेयी सारखे जे तांचे स्वताचे लिडर आशिल्ले तांचीय देख विसरल्या मनोहर पर्रीकरा सारको जो एक लिडर आशिल्लो तांचीय देख विसरल्या सो हांचे कडल्यान आमी एक्सपेक्ट कितें करपाचें गांधीजी आयडियोलॉजी I don't know what ideology they are following, but it is certainly not ideology which suits any Sanatan Dharmi also, or any Goan also, or any Indian also. आज जर तू म्हणत RSS ideology, which we believed was देश श्रेष्ठ, आज उरला तें. So whether BJP is also following, I don't know. I don't want to talk about RSS. I'm talking about BJP, which connects with RSS. Is BJP following RSS ideology by saying देश श्रेष्ठ? No, खंयच दिसना. आपूण श्रेष्ठ, म्हजें पॉलिटिकल करियर श्रेष्ठ, करप्शन श्रेष्ठ, देश खड्ड्यान वचूं न्ही, गोंय खड्ड्यान वचूं न्ही. दीस इज द स्थिती टुडे. सो आपल्याक सनातन धर्मी म्हणपी भारतीय जनता पार्टीची आज परिस्थिती अशी आसा की आपल्याक जाय जाल्यार सनातन धर्माचो वापर राजकारणा खातीर करप ना जाल्यार सनातन धर्मियाच्या पडून गेले ना खापरेकाराक पळयलें आयज ब्युटिफिकेशनाच्या नावार मणिकर्णिका घाटाचे अख्खे ब्युटिफिकेशन न्ही रे तें इट इज जस्ट वे टू गिव दॅट घाट टू सम एजन्सी आज तूं म्हणटा सनातन धर्मियाचे जे आसा सांखळे आज आमचे आराध्य दैवत आसा खंय तें आसा रुद्रेश्वर देवस्थान ताच्या समोर मायन सुरू जाता खंय ते हांगा ते पंच पांडवाचे ह्या ते पंच पांडवाच्या 400-500 मिटरा भितर ही मायन सुरू जाल्या हेरिटेज सायटान गोंयकारांक सांगन दिसता की सनातन धर्माचे पडून गेल्ले आसा जाल्यार ते देवूळ जे आसा रुद्रेश्वराचे ते भंडारी समाजाचे आराध्य दैवत आसुनी एक काशी जी म्हणटा ती ताका आमी म्हणटा गोंयची काशी थंय क्रिया जाता मृत्यूपूर्व पूण ताजोय खंय तरी डिस्ट्रॉय करपाचो घाट सरकारान घातला अशें दिसपाक लागलें तेजेच वयल्यान कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते साखळे सो इतले जर समजना जाल्यार कितें म्हणटाले थँक्यू सो मच सर भुरग्यांनी आमच्या सांबाळून सदांच दवरल्यार पुरो कस्तांनी आनी दुखांनी सांगाता वावुरले भावांनी भयणांनी गोंया राखले सगळे धर्म एकठांय जालेले त्या करताले गोंयचे मागेक जिवीत भेटले दिसान दीस उदरग जाता गोंयची आख्या संवसाराक आपुरबाय ताजी नानी खंयसर सवस काय जशी गोंयकाराची चिंतना सुफल जावं दी
कादुवाची नानी खैसर सवस काय जशी गोंयकाराची चिंतना सुफल जावं दे तूं कादुवाची कष्टांनी आनी दुखांनी सांग आतां वावुरले भावानी भयणानी गोंया राखले सगळे धर्म एकठांय जालेले त्या करताले गोंयचे मातयेक जिवीत भेटयले गोंयकाराक मानान लेखतात सगळे लेखतात तांकां केदी घरा येवन परत विसवदुंगे पवन पायल्या आख्या घेरा गोंयची अस्मिताय आमी सांबाळून दवरया फुडारा गोंयकाराचें नांव आख्या संवसाराक फांकले गोंयचें संगीत सदां काल वाजतले एकचारान सगट आमी सगळे नेटान वावुरतले अंत्रो लाग्न केत्र गोंया एकटेले Viva Chelsea बायला विवा सुपर विवा फोर्स तुमकां आनीक नेटान फोर्स आनीक नेटान उर्जा देवी देवतांची सगळे जाग्या वयली तुमकां उर्जा तुमकां पळोवन आमचे भितर आनीक आमचे शिरेन आमी खरे गोंयकार म्हणून आमकां कळोन येता की आमी खरे गोंयकार म्हणून आतां तुमच्या वांगडा बसून ना म्हणून ते सिटीन घालून हय टाय बाय मारून एसी ऑफिसान बसून बाय बाय हे आमी प्लॅन करुया सिटीचो गांवचो थिंगा बसून एसीन बसून पोस्ता खाता ते सो फायनली वी गॉट द विक्ट्री So far, it is only on social media or media, but paper. official gadget also they got, no? Yeah, official gazette. Say the authority Kedar Naik has no authority to give the clearance for Prashashan stamp. There are a lot of contradictions which have been. The paperwork is not done properly. So unless and until the paperwork, clear paperwork comes, then we will say it's a victory. Right Okay, now, in the hand you are saying. yeah, right now it is just I can say it's a lollipop, which can be turned at any part of time. So जो पळय आतां हा अधिकार हा तो तेणी डिपार्टमेंटान लायक JDCन हो पळय घेतला तेणी दिवपाचो विथ अ प्रेस स्टेटमेंट म्हणना तेणी डिमांड केला पळय तो आनी प्रशासन स्तंभ हा पळय तो तेजोय डिपार्टमेंट अलग हा तेणी दोगांयनी जॉईन हे करून ते लेटर दिवपाची तांकां सो अंटील ते हातीन येयसर प्रोटेस्ट चालू असतो. एक्झॅक्टली ओके सो दॅट इज देअर से आय एम टॉकिंग ऑन बिहाफ ऑफ let the audience know that some might be wondering already so much thing happened, why still people are protesting. See, it raises this Exactly, thing. We are exactly. here, we know that on the ground level. एक्झॅक्टली But people might think कालूच सीएमान सांगला सगळे हॉल्ट करता जाल्यार परत लोक प्रोटेस्ट कित्याक करता. हॉल्ट करता तो बरो हा हेच्या आधी गव्हर्मेंटान जायते अशी आश्वासनां दिल्या बट दे हॅव बॅक ट्रॅक and they have not kept their word. So now, even this project, last time there were 2 national projects which were scrapped from here, like Medical City and the IT Park. IT park. Even then, the same thing has come again.
And at the ह्यो दूख दिसता म्हणटा पळय ते, and for this they have spent 25 crores. Where are those 25 crores? So they sold. That investigation separate. That we won't investigation. answer for that. It's Yeah, not that we are leaving it. We'll take you all later on that. But the issue is that if you are इतले तो तुमकां हें हा सारकें पेपर वर्क दिना बेस्ट straight away दिता पेपर वर्क सारको दियात. These are two different department and two different assurance, written assurance should come. And with the press briefing. I assume that tomorrow or day after tomorrow. Yes, they we are have to waiting come. for it. They We are have to waiting come. for that. I'm just supporting them. Yeah. I'm now since the last 34 days I'm with them, and I can say I'm waiting with them. Where you got this outfit? First, tell me. Now regarding my outfit, this is a traditional outfit of my forefathers. Acha, Kundbi. But in No. Forget. it looks Kundbi, no? It looks Kundi, but I'll tell you the story. Now, what I have worn on my head, it is a lion cloth, and we call it kasti. Yes, we call it kasti, and we use this. Our forefathers were using this Here. to cover up a private part. Now, they have toiled. I'm from Santisteva, residing in Kollim. But Santisteva is an island. आणि आमकां जुयेंकारांक भेंडेकार म्हणून हें कोत्ताले. अख्ख्या गोंयांत फामाद आमी भेंडेकार 7 चिरांचे भेंडे आमचे फामाद. आनी इट हॅज अ GI टॅग ऑल्सो. Yeah? या सो आतां ही कास्टली घालून आमचे पुर्वजांनी आमच्या जनरेशनाक वयर काडले आनी आयज आमी कालसांव बुसकोट घालता. पुढे हो कास्टेचो वालोर आमी पळय ग्रास रूट लेवलाचेर येयला तो आमी खंय तरी हाडूंक जाय, वयर हाडूंक जाय. सो सकलूच धरून ना, तेका लागून हांवें Some or the other way. Indo-Western. इंडो वेस्टर्न हांवें तो एका मान दिवन तेका म्हजो बुसकोट केला आनी तोच हांवें तेच्या वयर हांवें तकलेक बांदला. सो दीस इज माय इन रिमेंबरन्स टू माय फोरफादर्स. To keep the ST spirit alive. येस, Okay. दॅट इज वॉट आय मीन. ह्या हांवें ड्रेस केल्ल्या कडेन. बरें दिसता. Full power. Hi ma'am, तुमकां कितें उलोवंक जाय 2 उतरां? हांव अनुराधा वरगांवकर करमळच्यान. आयज एक म्हाका दिसता की एक सेंटेन्स नमूद करूंक दिसता, कित्याक खूब लडी मर्दानी हो तो झांसी वाली राणी थी. तशेंच आयज ही बायलां जी झगडल्या 34 डेज, ती 34 डेज जशी झांसीक राणी आपले झांसीक लागून झगडली तशीच आयज ही चिमलकाराची बायलां आयज आपल्या चिमलच्या गांवाक लागून झगडटा. हे म्हाका खूब अभिमान दिसता की हांव एक बायल म्हणून सांगपाक की ती बायलां जावन फुडें सरली. बाकीच्या गावाच्या बायलांक कितें मेसेज आसा अशें? बाकीच्या बायलांनी पण अशेंच फुडें सर. जर तर तेंच्या गांवांनी अशे डिस्ट्रक्टिव्ह प्रोजेक्ट येता, तांकां आयडिया दी न्हू, तांकां कळोंक जाय न्हू कसले प्रोजेक्टाक तेंच्यांनी विरोध करूंक जाय गांवांत. कोरमळे सुट्यान तुमी कशें इन्वेस्ट करमळेन जेन्ना प्रोजेक्ट येयलो 84 फ्लॅट्स 46 शॉप्स, तेन्ना आमी बायलां उठोवन TCPन वचोन तो पावणे दिसभर हे करून प्रोटेस्ट करून आमी स्टे हाडली. कित्याक लागून प्रोटेस्ट केल्ले मॅम तुमी थंयसर? ते 46 शॉप्स आणि 84 फ्लॅट्स जर तर हे येयले आमच्या करमळे, जाल्यार आमच्या करमळच्या लोकांचे जे लोक आमचे आसा पळय तेंचे ओरिजिनल जे बिझनेस आसा विलेज होल्डिंग कॅपॅसिटी आणि बिझनेस आसा तो बिझनेस तेंचो मुळा पासून सोंपतलो. कॅरिंग कॅपॅसिटी आणि कॅरिंग कॅपॅसिटी आसा ती. दुसरी आमची मसुंड आसा, ती मसुंडीचे हे आमचे वयतले. दुसरो रस्तो अशे खूब जायत. आणि दुसरे सकल हा तुमकां उदक सकल आमचे तळे आसा ते हे जर प्रोजेक्ट हे तळ्याचे उदकूय काबार जातले. दुसरे सकल बांय आसा आमची, ते बांयचे उदक काबार जातले. तेन्ना असले प्रोजेक्ट येता जाल्यार लोकांनी अवश्य उठचे. आणि म्हणजे आता सरकारान तळ्याचेर दोळे दवरला अशें दिसता आता. एक्झॅक्टली. सगळे काबार जाले आता. आतां हांव एक सांगता, सॉरी टू इंटरप्ट. पयले आमचे वेडे काबार केल्यो, कोस्टल एरिया काबार केले, सगळे बायले. आतांच ना, पयल्या गव्हर्मेंटान तेणे हाडून व्हडले व्हडले जागे इकलेले कडेन आहा. तेच्या पयलो हें जावच्या पयलीं आमचे कुमली दादी काबार केल्यो, तांकां हे एडमिनिस्ट्रेटर लावन. थोड्योच आमच्यो कुमली दादी आमचे कडेन आहा, पुणून हिने एडमिनिस्ट्रेटर रावन कुमली दाद काबार केल्यो. आनी त्या एडमिनिस्ट्रेटरान व्हडले व्हडले प्लॉट तेणी आयज ते व्हडले व्हडले प्लॉटांचे कुडके केल्ले कडेन. कुडके करून हे पळय प्रोजेक्ट येतात आनी दुसऱ्यांक धाडपाक.
आता तितले सगळे दिल्लीवाले भायलेवाल्यांनी सगळे प्रोजेक्ट घेऊन आख्खे आमी उरला कितें सेल उरला भितरले आख्खे बॉर्डर काबार जाले आता भितर येयल्यात कोणाक डिस्प्लेस करपाक एसटी समाज एसटी समाज फूंय हा जे उदक हा वॉटर बॉडीज हा जावं ती तोंय जावं स्प्रिंग जावं लेक्स जावं कितें हा दर्या हा थिंगा ह्या जाग्याचेर आमचे एसटी समाज आहा आनी हे नीज गोंयकार आनी ह्या नीज गोंयकारांक पयले अंडर एस्टिमेट केले आनी ग्रांटेड केल्ले कडेन हा ते कांय करचे ना म्हणून आमी 2% कितें आहा न्हू ते म्हणटात आमी आमचे सकल आहात सो एका घेवन हेंचे कितें येयल्यार अन्याय जाय कांय प्रॉब्लेम ना सो हे आतां डिस्प्लेस करपाक आनी ही भायली युनिटी करून हेंची युनिटी हाडचे म्हणून आयज म्हाका बरें दिसता ही पळय युनिटी मॉल हाडलेले ते एका स्टेटीचो योग हे आसतलो प्रोडक्ट आसतलो म्हणून ती युनिटी आमकां गोंयांत दाखोवपाची आनी चिमूलकारांची युनिटी मोडपाक गोंयकारांची युनिटी आयज गोंय आयज ते युनिटी मॉलाक भायर मारून गोंयकार युनायट जाल्या हीच व्हडली आमची अस्तित्व आणि एक नवे आता हे सकाळी हांवें पोस्ट पळयल्ले आदिवासी भवन ऑर समथिंग यू सॉ दॅट नो आय हॅव नॉट सीन so but you Where it see is, where what it would is? you like to give a statement on this post? Yeah, now I will not give a contradictory statement on this. No, just normally what is your take on this? Now my take on this, I have not seen it, but if they are building this Adivasi Bhavan, it is a very good one and they will have the say. They will have their First let them tell us what it is. What it is. DPR Let the DPR come. Let's see how good it is. Beautiful. But the people who are behind this, I have not seen these people coming here giving a support to the other Adivasi people. If they have this intention, if they have their willpower to support their community, I don't see them over here. So this is part of our political system, divide and rule, plus these people who have taken the position by sideline on their behalf. They don't care. They are with these people 2.5% population. So because of this, I think the government has underestimated this society, underestimated this and taken as granted. But these people, though literacy, they are literate, but they are surviving on this. आपण जे पोट करतात ते आणि ते जाल्यार गव्हर्मेंटा कडेन तांकां जॉब दिवंक ना स्किमी दितात व्हडल्यो पूण कोणाक पावतात त्यो ना आयज ते सांगतले तुका कितल्यो स्किमी पावल्या त्यो सांगात तूच सांग म्हाका तुम्ही अप्लाय केल्या स्किमींग स्किमी एप्लाय करपाक त्यो मेळपाक तरी जाय न्हू पयलीं सद्या इन्क्वायर केले तुम्ही वचून इन्क्वायरी ना अशें करपाक जाय तशें करपाक जाय तेच इन्क्वायरी आसा अजून ते डिजिटल इंडिया म्हणटा ते जावंक ना ना जावंकूच ना न्हू सारकें अजून सुद्दां त्यांच्या वेबसायटीचेर बी केन्ना ट्राय करून पळोवचें पडटलें कशें चलता ते ना ते जाता तेच म्हणटा आदिवासीच्या नांवन एसटी समाजाच्या नांवन पळय हांव सुबेज उलोवंक वचोना तांकां जायते जाणांक मेवला जातले आय कॅनॉट टॉक बट त्यांच्या बराबरी राबोवन हे जे लिडर धाडटात मेवता ते कार्यकर्ता कोण लागीं असता पळय तांकां रोखडे मेवता ना तुम्ही पळय लिडरशीप तुमकां दितात त्यांच्या नांवाचेर आदिवासीच्या एसटीच्या समाजाचे तुम्ही त्यांच्या नांवन तुम्ही पळय वयर पावर घेवन बसतात जेन्ना तुमचो लोक भायर सरलो त्यांच्याय फुड्यान येवन तुम्ही त्याचो विचार करात त्यांच्या बराबरी समस्या विचारात तेजी कितें जाल्यार पळय ते तुमकां हाली पावर जाय आनी तुमकां हाली त्यो व्हेकल्स जाय आनी मागीर व्हडले सकल न्हू तेन्ना तुमकां समाज जाय then they sit on the ground also Yes. once they are in the when they not sit, into they the- will lie down. Yeah. They will sit in. They will have their lunch and dinner in their plate. Yeah. But right now, they will not look like that. They will go straight. हे पळय हे तेकाच लागून समाजाचे म्हणटा पळय तो अंडर एस्टिमेट करतात लोक उठात आयज चिमूलकार उठल्या गोंयकार उठलेल्या कडेन हा अँड दीस इज द ट्रू पॉवर ऑफ न्यूज गोंयकार थँक्यू सो मच मारियानो या त्याका सांग तो आज तकाचो रिपोर्टर त्याका करनाका म्हणून सांग बाबा जस्ट आप कहाँ से गोदी मीडिया गोदी मीडिया गोदी नहीं गोदी बंद करो मीडिया, बंद करो बंद बंद करो, करो बंद करो हमारा इंटरव्यू चालू है चलो नाउ देखो हमारा कोट्यो कोट्यो वाला है। टूर्नामेंट चालू है अभी कोट्यो टूर्नामेंट 25 कोट्यो का टूर्नामेंट चालू है अभी 25 कोट्यो 1 कोटी के लिए आपका पहला 25 सवाल कोटी कोणे वेले ओडले उमाणे पण इट्स जोक नो फेली हाउ डू यू सी 25 25 सीआर व्हाट दे इन्वेस्टेड ऑन 25 करोड ते गोल्डन कोटेड दिस व्हाट ना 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 तू ते तू समजना भाई कित्याक तुम्ही गरीब मनीस ते लागले काळजाक लागले की ना ना ही जमीन पळय हा त्या जमनीक पळय ते पोनाक हा तेका हा लॅड ते फोडपाक पळय इतले फोडटलो जाल्यार तुका 3 लाख जाय इतले फोडटलो जाल्यार
सो ते आतां कितले फोडला थिंगा खूब खूब फोडला की ना मागीर भाई तुका समजना ते 25 कोटी गेल्या आतां ते विचारशी तूं म्हाका ती खंय आसता पळय तेका समजना हे गोल्ड प्लेटेड पत्रे लायला म्हटलेले लास्ट टाइम प्लस गोल्ड प्लेटेड पत्रे म्हणजे आमी ऐक म्हणजे विथ आवर इंटेलिजन्स विथ आवर केपेबिलिटीज सोर्सीस आमी हिशोब लायता हिंगा बसून ह्या वताच्या काळार जे सारखे वत पळय आर पार पोट्टाय भितर बुराक पडून हेजेर आमी हिशोब लावया हे 25 कोटी गेले ते खंय गेले आतां सीएमान म्हणलेले हे 25 कोटी गेले सायटीर म्हणला की ना म्हटलं तो स्टील फॅब्रिकेशन करपाक घेतला खंय 25 कोटी इतके वयता स्टिलाचे बेस करपाक ना पहिले हेजे काबार करूया मरे आमी पत्रे भांगराचे काय भांगराचे न्हू ते पत्रे लाला ते पत्रे खंयसून हाडल्या देव जाणा ते लास्ट सायटीचे आसतले खंयचे तरी आता म्हणटा ते स्टील हे करून घाला लायक अ ब्रिज म्हाका दिसता तो ब्रिज पळय प्री फॅब्रिकेशन को करता आनी मागीर इन्स्टॉल करता तो म्हाका दिसता वयता 25 कोटी म्हणजे रूम बी रेडी काय बाई टोटल 130 करोडाचो प्रोजेक्ट ओके आणि 25 कोटी फक्त स्टिलाक गेले हो टोटल 130 करोड तुमकां खबर हा 130 करोडाचो टोटल प्रोजेक्ट अप्रॉक्स दे आय डोंट दिस अप्रॉक्स 130 सो 130 करोडाचो प्रोजेक्ट हितून पर्सेंटेज पहिले बॉल्सानो सांग नाका बाई तू खंय बाई पहिले बॉल्सानो सांग नाका टेंडर कोपास जातलो ओके इतके रे मार्जिन 25 आता खंय पावला जग सगळे म्हारग जाला बाई सगळे म्हारग जाला म्हणजे ते स्टील आता असू न्ही आता डायरेक्ट डिफेंडर घेऊन भोंवतले थोड्या दिसांनी आता डिफेंडर घेऊन भोंवतले म्हणून म्हणजे बाई तू काय दोळ्याच्या फुडल्यान दिसना कोणाकडे डिफेंडर डिफेंड बाई सगळ्यो गोष्टी भितरले भितर घडटा आणि आमचो असलो सादो ईडी आमच्याच फाटी कित्याक पडला तर थंय काय वचना ईडी म्हणले सजमले तुका केदे ते ईडी म्हणले डिपार्टमेंट हा बीडी न्हू ईडी म्हणले ईडी फुल फॉर्म कितें एन्फोर्समेंट डायरेक्टर म्हणजे फाल्यां तुमी कितें आतां ऑब्जेक्शन करा तुमचे कडेन बाय चान्स कोणे कितें एक धाकटुलो कितें गायलें दिलें पयसो दिलो तुमगेर फाल्यां पावतले ते आतां ते 25 कोटी खंय गेले ते तांकां इजिली फायंड आउट करूंक शकता मात करचें ना ते करचें ना बाई कित्याक आजून पासून आमच्या गोंयान हे आख्ख्या देशान आमचो अत्याचार जाल्लो गरीब लोक हा तांकां दामात म्हजे कडेन 4 पयसो हा तुमी म्हजें आयकात आनी म्हाका कितें म्हणटले बाब म्हाका तुमी बाब म्हणूंक जाय म्हाका तुमी भाडकार म्हणूंक जाय आनी तुमी सांगतले हा बाब सारखे म्हणजे गू मारपा तोंडा फाटल्यान कोणाचें तें नांव घे डायरेक्ट तेजें आतां नांव घे म्हणटा ये या फस गे ना आतां बोल्ले कोणा बसत आमी पळय आतां वी आर सिलेक्टेड द पीपल हू आर टॉकिंग अक्रॉस द स्क्रीन CM इज द मेन दुसरो आलो कवटे ट्युरिजम आतां उरले सीएमाचे फोटो लावंक जाय न्हू तेजे कित्याक लावना फोटो सीएमाचो फोटो ना तेजे चुकले मगो फोटो तेजो व्हडलो लावपाचो मात हो पळय रुडोल्फाचो हा रुडोल्फाचो सगळ्यांचो अधीक जाणांचो हा पंचाचो बी पंचाचो मेन गॉडफादराचोच ना फोटो 34 डेज लागले तेका हे करपाक फाटी घेवपाक डिसिजन आतां फाटी घेतला वो घेवंक ना ती कोणाक खबर घेतला म्हणटा तेंच्यांनी ते पेपर हातीन येवंक जाय म्हणटा ते हातीन येयल्या पेपर हातीन येवंक जाय हय तेन्ना उरतले सारके हातीन सायन मारून राव रे हांवें मातशें हेंचे कडेन डायवर्ट करूया तुमकां भितर घातलेले खंय वचून पुलिसाच्या गाडयेन पुलीस तुम्ही चढलेली आपूण हांवें ते पळयल्ले काबार जावं ना चडटा कित्याक तो ड्रायव्हर हुंय भिवून भायर सोडून धांवन पावलो हेंच्यांनी तांडव घालो तुमी तांडव घालो तुमगे बसीचो मदले पार्ट पयले आसतले हे मदीं जेन्ना बसीन उबे आसलेले तेन्ना बसी ना हांवें आयकलां हांवें बसीचे शॉक्स अशे तशे तशे उडकी जावन तो बस ड्रायव्हर समजलो बस पत्तता आनी बस ड्रायव्हर उडकी मारली आनी एक भायर न्हिदली भितर पोनाक तेंच्यांनी जामार हाडलो आमकां जाम करपाक हेंच्यांनी तांकां जाम केले वालो राजे वार हे मात एक मुद्द्याची गजाल विचारूंक गेले तुमकां
तुमचेर भार येता न्हू जेन्ना हें जाता ना चिमलकारांची फकाणाची गोश्ट न्हू फकाणाची खरेंच कितें घडटा तेन्ना तें कितें जाता तें तुवें आनी हांवें सांगूंक शकना कित्याक हांवें पळयलेलें त्या दिसा तो कोण तेजें नांव कितें तो पंचायतीच्या भायर हा अजय अजय भाई हाजे भाई तेजें नांव भाई अण्णा अण्णा हांव चिंतलो तूं हेजे उलयता तो म्हणून नायक म्हणला ताका कोण जाणा तूं पंचाचे उलयता म्हणून पंचाचें नांव कितें ए पंचाचें नांव कितें पंच तो शंकर अरे. नायक शंकर लमाणी ते इशूड शंकर प्रावड नायक. हांव कितें म्हणटा तुजें नांव न्हू तूं प्रावड जात रे तुज्या नांवाच्या बद्दल कित्याक गोंय तेणें प्रावड जावं नाका आपलें नांव म्हणें आतां नायक गेला सोडून दी सो तेका जेन्ना तुमी मारून गेली शी हांव तुमचे भितर घुसपटलो हांव तुमचे भितर घुसपडलो जावं म्हणटा ती 4 बायलां म्हाका वखताली बाबा आ तूं रे सायडीक राव हांव लागता म्हजो फोटो काडटा काय म्हणून सायडीक सांग म्हणून त्या दिसा लेट आयलो हांव भरपूर हांवें म्हटलें ना म्हटलें हाका काय जावपा ना म्हटलें हाका बाय मिस्टेक हांसोन क्वेश्चनां करीत जाल्यार ओ कोण तूं गाप म्हाका हय ना मात त्या वखतार कितें आतां तो नेम ना न्हू हय अशेंच आनी तुमकां आनीक शंकराक आळोवपाक येयल्लो तो कोण हय आतां तुजेर आतां पळय धड ना इफ दॅट दीस डायरेक्शन अभी हे फर्स्ट गे आतां बाय मिस्टेक समज हे डायरेक्शनान गेले न्हू हांगा सरावंड जातले जरा मजेर दुर्गाचो अवतार दिश्टी पडटले मैसासूर म्हाकाच केलो आतां कोण मेवना लागीं आतां एक जाल्यार म्हाका लोटलो भितर सायबा म्हज्या आय देवा बरी ना हाय सायबा कॅमेरा तो कोण येलो पळय हा हो अजय अजय का पळय Now Ajay will tell properly. They got a victory. हा Victory they got, no? होय विक्ट्री मेवली बरें But they can't glorify it until they get it in their hand. तो तेका तेंच जाय न्हू सीएमाक तेंच जाय की हेंच्यांनी ग्लोरिफाय केलें म्हणून म्हणजे लायटली घेवंक सोदता हेंकां कित्याक ती पयलीं नाटकां खूब करून पळयलें हेणें जालें हं भागे जालें हें गे कॅरट गाजर उंकाय फुडल्यान जालें आणि कालूय तेंच्यांनी न्हू हांगासरूच आहा तेंच्यांनी इन्स्पेक्शनाचे लोक ते अजून घरा पावूंक ना रिपोर्ट दिवपाक तेच्या पयलीं तेंच्यांनी मेन्शन केलें मिडियाचेर की इट डजंट फॉल इन कॅचमेंट एरिया अरे म्हटलें तूं हांगाच मरे भंय म्हटलें रिपोर्ट घेवन अजून तूं वचोंकूय ना घरा हे मिडिया कडेन खंयसून पावले सोर्स गावलो होय ए साहेब बस हांव खूब हें केलें मरे आमी आतां बस मरे आमचे उलो चालू ये खंय येता तर तूं आमचे चाय पे चर्चा चालू आहे वगत चालू हा ए तयार होता तयार या चल या हा तयार या मरे अरे बसात ऑडियन्स शांती काय बसा कंटेंट असा स्विमिंग करता लागले मरे अजय म्हाका सांग रे हें आतां आमी चलता पळय कितें खडपाचेर मरे सारकें मरे म्हणजे हें खडप फोडपाक ते 25 कोटी लागले हांव सांगता तुका तोच आसतलें न्हू भितर आनी कांय ना हय न्हू व्हडलो आनी मातीत हें केला इतलेंच आनी ना 25 कोटी खडपाकूच न्हू खडपाक न्हू खडपाक 20 कोटी आनी पत्रे 5 कोटी हय धर 5 कोटी हय भांगराची हय सायबा बरो मरे ऑडिट जावपाक जाय कितें मास हाडला करीत रावतले न्हू ए पय मेवले बाबा रे पय नाव दीस इज एन लायफ तुमकां आतां आमकां लायफ दाखयता पळयात पय दोतोर होको तरता पळय हो हे पळय हे तुका हेजी कात खंय आजोनीची कात ही आजोन हे पळय तुका दुखता पळय न्हू कितें गाडी मारली कितें पळय न्हू हे उकडून हे कपड्यान शीक मारपाचें गांवठी मीठ घालपाचें हा म्हणजे आजोन म्हणटा का न्हू आजनीचे झाड रगत मरे आख्खे रगत मरे आख्खे रगत मरे तुझं नाव कितें म्हणलें साहेब विष्णू खंयचो तूं चिमोलचो होय आतां हे मुद्द्याची गजाल सांगते विष्णू बाब देव बरें करूं आतां पळयात मोगाल गोंयकारा न्हू साहेबा देव बरें करूं विष्णू पळय ह्यो आतां ही बायलां पळय थिंगा बसले आं
त्या कारणापासून सारखे तुमकां लायव्ह दाखयले आतां आमी पळोवंक वयता कितें आतां पळोवंक वयता आमी तोयें आनी तोयें पळोवंक गेल्ल्या कारणान कित्याक वयता तोयें पळोवपाक की कसो इफेक्ट जातलो काय म्हणून बट हें पळयात आतां लायव्ह पळयलां तुमी लायव्ह पळयलो हो जाणटो वडील हिंगा फक्त ती कात काडून येयलेलो इट इज अ नॅचरल इंडिजिनियस हब ऑफ गोवा ऑफ दीस लँड हे आमच्या मातयेन आहा आनी त्या कारणां पासून आतां येयला आतां पळयलां मरे हे दीस इज द ऑथेंटिसिटी आतां हें राखपाक ना कितें घालया आतां हें घालया हिंगा पिझ्झा आनी KFC घालया ओके हें खातोरया मरे मागीर वालोर कितें उरलो घे अशें बोट घातुलें आवय फेलीक लागले मरे लागले बोट घातुलें बरें पळयलां मरे हिंगा आतां कितें आहा हां पळय पळय फेली तेका कितें लावचो पडटलो ना फेली फॉर डीप लागला ते सारकें आहा तें राव एक मिनिट उदक लाय तेका नाका नाका काय नाका सारकें आहा बरें ते कितें आहा वखद आहा कितें हांगा ना काय नाका रे साहेबा बरी डीप लागली मरे ती ही चुन्ना जाणा स्टे ट्यून मोगाल गोंयकारांनी तुमकां रोखडेंच सेक्शन 2 दाखयता आतां सद्याक फोकस करता कित्याक तुम कडेन उलयता म्हजें बोट घातुलें तुमच्या बायचो घुम ए कितें आहा वखद कितें आहा नाका रे साहेबा हें पळय गांवठी वखद आसतले पांयांक लागले तेका नाका काय ना रे हांव बिचो टायमपास करता रे साहेबा वच रे हे पळय आमी येतले टायमपास आतां विश्वजिताक आपोव हांव हेल्थ मिनिस्टराक आपोव हेल्थ डिपार्टमेंट साहेबा हां सांग बाबा आसा पळय हे गोंयाच्यान हांगाच्यान 700 किलोमिटर्स पयस महाराष्ट्रान हांव ट्रेक करतालो सोलो ट्रेक आनी असो वयताना पोना हांवें फूल ब्लू पळयले आनी वयर पळयत जाल्यार हें सेम झाड आनी हें झाड म्हाका हांगा पळोवपाक मेळ्ळा आनी खंयच मेळोंक ना आतां कितें बायोडायवर्सिटी पळय थंय एक आनी हांगा आनी रेर सामकी ही झाडां होय वेरी ना होय आमच्या इट्स अ मेडिसिनल प्लांट मेळना आमी आमची बायलां चुकली आमकां यो धांवया आमी साहेबा जाल्यार ही पळय गेली आमची जागा हांगा न्ही फुलां पळय हांगा सर जॅपनीज लिली टायप हां ए फेलीक हांगा सर हे पळय हें कितें खंय कितें जाल्यार घाला हां वय पळयलां मरे हेका म्हणटो गांवचो आतां कित्याक दिता म्हाका पळय हें म्हज्या फुटलां पळय हें जिगरीश वॅक्स जालां म्हाज्या पळय आतां बोटाचें आतां ह्या बोटाक ना ना कांय ना थिम तुका बेश्टो टायमपास को वयलो लायतो हेजे पान लायतात न्ही ते बिश्टें लाय आतां हाय तुजें मरे सोमिया देवाचे बेस हांव मरे सद्दां आसतलें घे वालोर देवा वय रे देव बरें करूं रे बाबा तुमकां चिमाल काडाचें मरे हे पोवंक जाय आमच्या होमिओपॅथीक दोतोरान सारकें साहेब देव बरें देव बरें कर पुरो बेस्ट दोतोर म्हटल्यार जायना रे बा राव तुमकां सांगता बायलां हांव आनी हांव मात्ता धांव मारता बेगीन या फुडें बरें मागीर मेळया मोगाल गोंयकारान पयलें मरे मोगाल गोंयकारान तुमकां सांगपाक सोदतालो कितें पळय आवय खोड्ड्यार रे वयलो मागीर खातले तुमी पिझ्झा आनी बर्गर आत्ता वय आत्ता तुमकां मागीर हाय लागता बाबरे राजाची हालत पळय कितें जाला बाबरे
मात पण स्माइल दिवंक शकना जाता कित्याक काय म्हण थंडी आल्या काय 34 days बसून जाम बोरा. अरे बाबा मार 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 अनेक मार तुगे फुडल्या पिढयेक सांभाळून दवरता ती हाले सीझन जातो काबार ते तो फुडल्या पिढयेक दवरता गे कोणाक जाय पयात या बायलेक तुम्ही वखतात खंय काडटा पळय पयात ते बायलेक हे ते हातीन भरून आपले बोरां घेता पयात ते बायलेक घरा वचून मीठ मसालो मार हीच ती बायल सीनाक नाल्यार कोंट्याक रावता थोडं खाऊन जाय ना थंडी जातली हेलो गाइस देखो ना गाइस हम लोग कहाँ पे आ गए हैं देखो ना गाइस देखो ना गाइस ये हमने ये क्या खा किया रहे हैं यहाँ पे? बोरा खा रहे हैं हम बोरा देखो ना बोरा खा रहे हैं देखो ना गाइस बोरा खा रहे हैं गाइस देखो ना गाइस गावठी बोरा है हाँ आता तू बोरा खाता काय बिष्ट करता तुझे केस नॅचरल काय केस केले बरें लेट्स टॉक अबाउट युअर हेअर नॅचरल आणि ओमकाराचे केस किती देवा हेरिडेटरी Oh my God, here comes the toye. आमचे toye पावले आम्ही तयार पावले आम्ही तयार पावले Oh wow, देखो ना गाइस देखो ना wow. ए नावपाक शकता मरे होय मागीर फेली कम ऑन फेली लागीत ना आख्खे भारत मरे हांव एकलोच भोंवता आख्खे भारत गांव आनी खंय उदीक मेवल्यार पयलीं थोडी उदी मारता होय फेली गॉन आम्ही पावसान भुरगीं आसा ती दौडसून हांगा मारताली दौड यूटर्न जाणा मरे थँक्यू हांव तुमचे बसत पावलो हिंगा देव बरें करूं एक बरें कितें मेवलें काम बाय हुया म्हणली ती तर तू ना ना गे हांव थिंगा वचना तिंगा कितके डीप आहा तिंगा फेले उबो रावू शकता हा ओके आता पांय लागना तू ना आमचं दोघांचं गोवा घ्या चिड्डी घालून म्हणटा रे जरा सारखं काढ मरे अंडरग्राउंड काढपा पडतो तुझा हे कम इनसाइड How's the Josh? Beautiful. This is like miraculous healing water. This is healing water. एक तू मेसेज देऊ शकता युथांक आमच्या गोयच्या युथांक व्हॉट दे हॅव टू डू लाईक दिस फॉर एडवेंचर एडवेंचर पहिले सुवातेर स्विमींग जाणा जावंक जाय फर्स्ट थिंग स्विमींग जाणा जावंक जाय दुसऱ्या सुवातेर केन्ना मेवत दिस इज द मायक्रो सेल्युलर लेवल विच नेक्स्ट टू युअर पोर्स ऑफ युअर बॉडी which you have to breathe
And the body आमची it's a very highly intelligence tool which we have to be connected to mother nature. आता हे सगळ्यो गजाली आयकून बऱ्यो दिसता हे ते म्हणून बट अनलेस अंटील उदकान हो देवना कांय सोजमोवपाचें न्हू आनी खरेंच सांगता हें उदीक एक्झायल ऑफ लायफ. दीस एक्झायल ऑफ लायफ हे पळय ती आतां सगळीं येयल्या बायलां आनी दादले आनी हे पळय सगळे गोरमेन उबे आहा. चुरचुर दिसता म्हाका मात हांव उदकान आहा. That's the beauty of life. आता तुमी जाय ती मिटींग करात मिटींगेंत रावात आनी मिटींग काबार जाल्यार आपणें सांगा म्हाका भायर घरा अरे ओपन हा ओपन ना न्हू. And they only help to make hole which go and rain water enter in the हे सगळ्याक करता पळय ते कशें. आणि स्क्विरल बी केन्ना केन्ना लिपोवन दवरता न्हू फ्रुट्स बी ते मागीर झाडां जाता केन्ना बोरांची हेजी तेजी मोड चिरी पडटा होय हे ते बेळसां ती बेळसां जाता हे पाड रोपा कोण रे दूध एंगेले आवयनी निवड दिसता हांगा आयज आमी वयता हेज्या भितर राहुल चलो भितर तर कनेक्ट जाला कितले जाण वयता भितर तितके वयता तितके वयता भागवान मातो भागवान मातो ना कोण ना हा भितर कोण नाम हे फक्त हे लांबच्या लांब हा मरे चल बस बस भाई ऑक्सिजन मेळना चल ऑक्सिजन लाईफ अरे बाबा लाईफ हा म्हणजे बाबा ए एडवेंचर ट्रिप चोड जाली आमची अँड दिस इज कॉल्ड द कोल्ली लेक रे तोयार लेक पावलेले आनी भितर ह्या गुफान येवशी सगळे गव्हर्मेंटाचो दो हा ह्या खजानाचेर हिंगा हा भितर खजाना हे खजाना ह्या गुफेन हा त्या कारणां पासत हिंगा कोहो कितें करूंक सोदता गव्हर्मेंट आनी आमी हे सगळे गांवचे भुरगे येयले दाखोवंक आमकां पळोवपाक आमी पळोवंक येयले आतां मोगाचो ए भितर ऑक्सिजन ना रे चड भायर या कार्बन डायऑक्सायड हा तकली जड जाता. ए मेजा रे कितले जाण येयले कितले जाण भितर बी उरले ते तळ्याचें उदक ते फिल्टर जावन येता. सो पयली गजाल म्हटल्यार तुमकां हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता ज्यो अनऑफिशियली तुमकां एक विक्ट्री मेळ्ळा. आनी आतां आमी अज्यूम करतली की जशें तुमकां तें ऑफिशियली मेळटलें तुमचो जो त्रास आसा पळय इतके दीस तुमी आतां 34 डेज हंगर स्ट्रायक करता हांगासर बरो त्रास जाला आसतलो लोकांक आनी फायनली आतां विक्ट्री गावली. जाय जाल्यार सीएमान हें न्हू त्याच दिसा दिवंक जातालें आहलें तो जो व्हडलो स्ट्रायक जालोलो पळय इतको दीस लागलो ते तुका तुमी कशें पळयता आतां. म्हणजे अशें म्हाका दिसता की दे वर जजींग अवर पेशन्स कळ्ळें न्ही खंय तरी हें करतले हे फाटीं सरतले तें तशें आसता न्ही. म्हणजे अनेक जाण म्हणटा जशें दीस वता तशें ते आंदोलनाची जी हें आसा की इंटेन्सिटी आसा ती कमी जाता. पण हांगासर सगळो उलटो प्रकार जालो आमच्या हितून. जशें जशें हें करपाक लागले इतके दीस जाले आज 34वो दीस परंतु पयलीं जर प्रत्येकाची एनर्जी आसा दे आर गेटींग मोर इंटेन्सिफायड. भुरगे म्हणा आमचे भयणी आमच्या आवय आजो तुमी पळयला वेगवेगळ्या वयाची सगळी ती हें आसात भुरग्यांनी. आनी कशें आसा सरकारान कितें केलां आतां पयर सुद्दां पळय तेणी हें केलें डिसिजन केलें
आमकां म्हणजे हांगा सर्वे केलो सगळे गेले सीएमान तो बरो एक स्टेप घेतलेलो तुमचे जर हें जर चुकलां आसत कितें झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची जागा जर हें जर जाल्ली आसत जाल्यार चुकलां आसत जाल्यार तें कितें करप चल रेक्टिफाय करुया म्हणून तांणी एक तो सर्वेचो जो पळय हें दिल्लो रिसर्वे करपाचो आनी नवीन हें करपाचें पूण तातूंत सुद्दां कितें आहा तांकां इतकी घाई जाली ती 3 दिसाचो रिपोर्ट आसा तो न्ही एक ड्राफ्ट आमकां दिलो तेंच्यांनी आनी मागीर 4थ्या दिसाचो आसा काल काय पयरचो सकाळचो जो आसलो तो दिवपाचो आशिल्लो म्हणटा तांकां आमी कितें सांगलें कितें जेन्ना तो सगळो ड्राफ्ट रिपोर्ट स्टडी जाय न्ही 13-14 पानांचो जेन्ना तो हें आसा कितें आसा रिपोर्ट आसा जर जाय जाल्यार तो कितें स्टडी करपाक नाका ताचेर आमचे कांय ड्रोन सर्वे बी केल्ले तेंच्यांनी ड्रोन सर्वे केल्लो हाडिल्लो तेंच्यांनी कळ्ळें ड्रोनाचें बरें आसा ड्रोनाचें तें काम जें आसा तें हें आसा न्हू प्रत्येक एका मर्यादा आसा बरोबर ड्रोनाची मर्यादा आसा मागीर तो तेंचो जो कॅम्पसचो तो कंपास जे यूज करता हेजे खातीर वगैरे ताका म्हणजे कोण आपले हायड्रोलॉजिकल हें जो पळय आसा हायड्रोलॉजी तेजो हें वेगळो आसा स्टडी करपाचो वेगळो आसा सो हें सगळें लक्षांत घेता की हांव तेंच म्हणटा सगळ्याचें तें जें कितें केल्लें आसा तें सुपर इम्पोज जावपाक जाय आशिल्लें पयलींचो जो प्लॅन केल्लो आसलो पळय काय पयलींचो कितें आशिल्लें की सुरवातीक 3.5 लाख दाखयली मागीर 2,66,000 दाखयली जागा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची मागीर आतां कितकें आसा हितून रिसर्वे करून हेजे सगळे सुपर इम्पोज बाबा ते मॅचिंग करून खंयचे तेन्ना म्हणजे एक्सक्लूड जाल्लें कळ्ळें न्ही हे सगळे तो अभ्यास जावपाक जाय आशिल्लो ते कोणाक घेवन आमकां बरोबर घेवन जावपाक जाय आशिल्लो तेणी घाई केली कितें आसा सांगलें चल सांजची मिटींग आपयता आनी हें करता म्हणून रोखडेंच जालें सगळें आनी सगळें रोखडें जालें ते सगळे एकठांय जावन जे रिपोर्ट समरी दिवचे आसता पळय ताज्या पयलीं आमकां ऑनलायन मेळ्ळे की कोण हेतून येना म्हणून ना कॅचमेंट कितें आसा न्ही ते इट इज जस्ट तांकां खूश करपा खातीर मागीर तशें समज हांव तर अशें म्हणटा तेज्या कानान घातलें न्ही इफ दॅट इज द स्टोरी हय. हाव कॅन आय एश्युरन्स की बाबा जे तुमकां आतां डिजिटल विक्ट्री दिला हय. ते तुमकां थंड करपाक दिला काय आतां आयज प्रेजिडेंट येवपाचो आसलो भाजपाचो नाल्यार तुमी परत महामोर्चा व्हडलो इंटेन्सिफाय करत तेका कळत नाही तेंचो तो भंय तोच आसलो कळ्ळें न्ही भंय तेंचो तोच आसलो आनी तेका लागून आतां तेंच्यांनी ते हें सेक्शन 163 सुद्दां इम्पोज जे पळय केलें पळय ताचो तोच आशिल्लो की तो फक्त तुमकां लागता सर कोणाक तुमकांच लागता ते एकठांय जाल्ले थंयसर बरोबर एक्झॅक्टली 5 जाणांच्या ते जाल्ले न्हू हांव तेच म्हणटा कळ्ळें न्ही तर आझाद मैदानाचेर हें आशिल्लें म्हणपाक लागलें आमचें फंक्शन आसा थंय जर हें जर जालें तुमी येवन बोवाळ केलो जाल्यार आनी कितें अशें सगळें कितें आसा ऑल जें कितें ती आमची म्हणटा कितें सपोजिशन्स कळ्ळें न्ही ती ताणें आमच्या मुखार मांडली आनी त्याच प्रमाणे ते कशें की ना त्रास जातले तुमकां हें जर जालें जाल्यार कळ्ळें न्ही म्हणजे कायदो मोडल्या सारको जातलो असो अशे तरेची तेंचे उलोवपाची जी आसली ती तशी आशिल्ली तेन्ना मागीर आमी राती 11 साडे 11 सुमार निर्णय घेतलो तो म्हणून कितें आसा तुमी पळयलां न्ही आतां इवन हेचेर आमचे जे पणजे बस स्टँडार येयलेलो पणजे म्हणजे आझाद मैदान भरपूर गेल्ले मागीर ते परत थंयसर येयले मागीर तशें हांगासर आयले सो अशे प्रकार म्हणजे याचो अर्थ कितें संपूर्ण गोंयांतसून हे आयिल्ले लोक आयले ताचो कसो आमी तांकां आतां कितें जशें जे कॉन्टेक्ट घातले तांकां आमी वॉट्सॅप अथवा मेसेजीस बी धाडून आमी तांकां कळयले पूण सगळ्यांक हें करपाक शक्य नाशिल्लें इतके हितून तरी कांय न्यूज पेपरांनी आमी तांकां लेट बातमी धाडली सो तेंच्यांनी ती हें केली कळ्ळें न्ही पूण सगळ्या पेपरांचेर येवंक ना त्यो ते बद्दल आमी दिलगिरी व्यक्त करता की आमी सगळ्यांक तुमी इन्फॉर्म केल्ले पूण सगळ्यांनी घालूं ना ते थोड्या जाणांनी थोड्यांनी हें करूं ना प्रिंटींग जाल्लें आसूंक शकता आनी कितें आसा आनी कितें आसा सो एकंदरीत कितें आसा ती आतां दुसरी गोश्ट आसा ती 2 जी लेटरां पळय आसा पळय ताची वेगळी वेगळी आसपाक जाय आशिल्ली न्ही ती एक JTDCचे आतां समज युनिटी मॉलाचे काम JTDC डायरेक्ट काडले तूं हेचे कशें काडूंक शकता युनिटी हें जालें न्हू प्रशासन स्तंभाचे तुका काडपाक अधिकार ना न्हू हय इट डजंट कम अंडर JTDC फाल्यां सगळें तेणी म्हटलें ना म्हाका सीएमान सांगलें कितें म्हणून ते दोनूय काड म्हणून तशें जायना न्हू तें कळ्ळें हितून प्रशासकीय जी आसा एडमिनिस्ट्रेटीव हितून ते बसना पूण सर ते काडले समज जाल्यार हांव पळय आयज हांव आसतलो फाल्यां आमी आसतले नसतले पूण हाऊ दे वील एन्श्योर दॅट नेक्स्ट 100 years नथींग दे वील डू दीस ड्रामा तेका लागून कशें आसा नेक्स्ट 100 years आमी आतां हें करता आतां जर ती ही जी जागा जी आसा ती जर लॉफुली जर तर ते वेटलँडाक जर येता आमचे कडेन प्लॅन आसा आमचे प्लॅन आसा इट डजंट मीन दॅट वी आर डिपेंडींग ऑन
गव्हर्मेंट कितें करतलो तेजेर हें ना कळ्ळें न्ही. आमी आतां आमचे विलेज डेव्हलपमेंट प्लानाक कळ्ळें न्हू आमी आमचे कडेन जितक्यो अश्यो ओपन स्पेसीस आसा ज्यो कल्टिवेट जायना हें जायना तेजे खातीर आमी आतां प्लॅन रेडी केल्लो आसा कळ्ळें न्ही. म्हणजे एकदम क्लस्टर वायज आतां हो एक क्लस्टर आसा सुद्दां कळ्ळें न्ही. सो ह्या क्लस्टरान आमी कितें कितें करूंक शकता अशे तरेचे आमी सगळे प्लॅन तयार केल्ले आसा जे तेंच्या म्हणजे तकल्या हितून सुद्दां आसतना ते पळयता ते सगळें व्हडलें कितें सामकें हें जालें की शो सुद्दां. जसं तेंच्यांनी म्हटलें की सुरवातीक आमकां जेन्ना हांवें RTI मागले त्या वेळार 4 मजली बिल्डींग म्हणून सांगिल्ली मागीर 4ची 9 जाली न्ही. सो असो जो प्रकार जो आसा न्ही हे टोटल देर हांवें म्हजे राती कोण एक डिबेटीन सुद्दां सांगलां हांवें आनी ते एक वकील आशिल्लो त्या वकिला समोर सांगलें हांवें दॅट दे हॅव नॉट कम विथ अ क्लीन हँड कळ्ळें न्ही. हेच्या लोकां समोर म्हणजे एकदम हें आसा न्हू क्लीन हँड घेवन जशें हितून कोर्टान म्हणटा आमी कळ्ळें न्ही. कोर्टान तूं वतना कितें तुजें हें आसा तें क्लीन आसपाक जाय. सेम थींग हियर ऑल्सो न्ही सोशल हें सुद्दां गव्हर्मेंट फटयता. सो सध्या कन्क्लुजन असो आसा की तुमच्या हातीन जेन्ना मेरेन हार्ड बाउंड कॉपी येयना यू विल नॉट मूव फ्रॉम इट अँड स्क्रॅप दीस कंप्लीटली. तेंच्यांनी केलें तेजे बद्दल डावट ना. दे गेव यू ऑलरेडी सर लेटर एंड ऑल तशें राती एक लेटर धाडलें पूण तें मिक्स हें आसा न्हू मिक्सचर आसा. तुम्ही सारखे ते प्रशासनाचे येवपाक जाय ऑफिशियल प्रशासनाचे येवपाक जाय आणि सेकंडली ते पत्रे लायला ते काडूंक जाय रिवायव करूंक जाय सगळें. हें करपाक जाय. ओके तेज्या मागीर रिस्टोर करपाक बायलां हांगासून उठतली नाल्यार उठचें ना. हय रिस्टोर करपाक जाय न्ही. ओके सो हांव ते रिस्टोराच्या बद्दल बी ताका उलयल्लो हांव पयर कोण तो GTDCचो तो बदामी म्हणून आसा तेजे कडेन उलयल्लो हांव. म्हाका म्हणलो सर म्हणलो आमकां 3-4 दीस तरी लागतले म्हणलो. आतां येता ते विकान सुद्दां जर ते काडटा जाल्यार बरें आसा कळ्ळें न्हू. नाजाल्यार आमकां हेचेर कळचें पडटलें न्ही सगळें. एक आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट तुमकां क्वेश्चन विचारता ते तुमकां यू प्रिफर यू कॅन आन्सर इट दॅट. आतां ते गेरा जाले स्कूल ताच्या फाटल्यानूय आमी पळयता एक तळी आसा तशें ते ऑलमोस्ट तेजे कॅचमेंट सोडून दी तेजे खूब पलीकडे भायर पडले ती रावले. सो सरकार अशें उठ सूट समज तळेक टार्गेट करपाक लागलो. प्रॉब्लेम कसो आसा खबर आसा तुमी जाणा न्ही आतां तेणी कितें स्टेटमेंट केलो तो हांगासर इतक्यो 10-12 बिल्डिंग्यो येयल्ल्यो आसा आनी कितें आसा त्यो प्रायवेट मागीर हांगासरूच कित्याक हें करता गव्हर्मेंटाच्या हितून तुमी जेन्ना ऑब्जेक्शन कित्याक काडटा अशे तरेन तो रोहन फावटेचो प्रश्न आशिल्लो. पूण तो डिपार्टमेंटाचो काम न्हू आमी जेन्ना खंयचे डिपार्टमेंट करता आतां कशें उलयला तूं वेटलँड म्हणून आसा न्हू तेजो मागीर TCPचो कितके दीस गोविंद कितके दीस वचून असं करतलो की हे हांगा करूं नाका ते करूं नाका पॉसिबल ना. न्ही आमी आतां कशें हांगासर आमी हांगा जागृत केन्ना जाल्यार हांवें जेन्ना हांगासर म्हणजे हे सेफ करपा खातीर हांगासर BMC फॉर्म करपाचो विचार हांवें हितून मांडलो खंय म्हटलो ते ग्रामसभेन मांडलो. हे सगळे भुरगे आसले तांकां तेंचें म्हत्व पटोवन दिलें BMC आमकां कित्याक बायोडायवर्सिटी ओके. सो तें जालें तेन्ना आमी हांगासर पावले न्ही कळ्ळें नाजाल्यार आपलें तळें व्हांवतालें कळ्ळें न्हू तेजें कितें जातालें कोणाक खबर आशिल्लें कळ्ळें न्ही. हांव म्हजें आणि आता ते कॅन्सल केल्या उपरांत रुदॉल्फाने इंटरव्यू दिला की आपले देवाचे कृपेन म्हाका खबर आसलेले तो आतां व्हडली व्हडली भाशणां यूज करता लँग्वेज टर्म्स यूज करता की म्हाज्या मायचे आशिर्वाद पायचे आशिर्वाद देवाचे आशिर्वाद आय हॅड फेथ इन माय दिस थिंग CM म्हणटा तो दॅट तो कॅन्सल करतलो डे वनासून तेजेर विश्वास आसले म्हणटा तो फटींग. आणि तो केन्ना तांकां येवन मेळोंक ना वयल्यान तो इनफॅक्ट पावलो ते दुसऱ्या तळ्याक सुद्दां एश्युरन्स दिवपाक. नाजाल्यार तो सामको येतो म्हाजे बरे गुण गायता तो पूण म्हाका कितें पडलें तें गोविंद शिरोडकर बरो मनीस म्हणटा तो पूण म्हाका तितून तुजें येना न्हू हांगासर तुवें गेलो येवंक जाय आसलें न्हू तुवें ते पॉलिटिकल कितें आहा पळय ते म्हाजी स्तुती करून कितें मेळपाचें बाबा बरोबर न्ही सारकें. आनी वयल्यान तिणी टिका केली अशें नाका आसलेले उतरां यूज केली म्हणटा आपूण हांकां एक्सपोज करतलो अशें तशें. समज तुका ती उतरां यूज करूंकूच जाय आसलेले जाल्यार तुवें काल ती स्टेटमेंट दिवंक शकना तूं. जेन्ना कोणाचेर अशी कोणाक दुशणां केन्ना दिता तूं जेन्ना तेंच्या हेच्या सारको वागना कळ्ळें न्ही. हेचें म्हणजे की तुका ती मेळटा तशी वाग म्हणून सांगना तेजे इतकीच अपेक्षा आसली की तुवें आसा तो येवन तुजो सपोर्ट बींग यू आर द फर्स्ट सिटीजन ऑफ दीस हें न्हू लोकप्रतिनिधी तुवें येवन हांगासर हें करपाक जाय आसलें तेंचे बरोबर रावपाक जाय आसलें. आतां ते पंचायतीन गेलें कितें केलें आमची हें केली न्हू फाटसून आमच्या फाटीन सुरू जातलो तो सरपंच बी आहा तेणी आमकां दाखयलो आपूण बरोबर आसा म्हणून. पूण जेन्ना न्यायालयान जेन्ना लढाई लढली कळ्ळें न्हू तेन्ना ही केम बॅकफुटाचेर येयलो तो तुमच्या वांगडा नासलो तो वासयतालो आपूण आसा म्हणून पूण तो विकलेलो मनीस तांकां तेजे कडेन आसलेले चड पावर तशें कितें कोणा कडेन तेजे सरपंचा कडेन कर्माचे पावर सेक्रेटरीकूच आतां सगळें दिवन उडयला ते. ते सोड कळ्ळें न्ही. पूण कशें आसा तूं आमच्या घराच्या समोर रावता तो
कितें म्हणून पाहिजे हांकां काय म्हणून काय फायदा ना एनिवे सर बरें दिसलें आतां पळोवया जेन्ना मेरेन ऑफिशियल गॅजेट येतलें तेन्ना मेरेन वी आर देअर ऑलवेज टू सपोर्ट अँड कवर दीस सो म्हाज्या वांगडा रेगना कुंकोलकर आसा आतां तुमकां विक्ट्री गावली मुगो ऑलरेडी तरी खंय गावला तुमकां हातीन येवन दिवंक जाय आतां सरकारान आनी कितें तर तेन्ना मेरेन तुमी वयचे ना हांगासून हालचे ना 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 कित्याक जागो आमचो न्हू हां ना आमचो तेच जागो- म्हटलें हांवें पळय, म्हाजे कशें आसा हेज्याक पयलीं जेन्ना आमी आमचे 14 तारखेर हांगा आमी आंदोलन केल्लें पळय मेर्शे सर्कला कडेन सो तेन्नाय ताणें आमकां आश्वासन दिल्लें तोंडान दिल्लें पूण तें ताणें आजून मेरेन फुलफील करूंक ना सो आतां हें ताणें कितें सांगलां पळय तेजेर आमी ताका कसो एक्सेप्ट करतली बाबा तें खरेंच आसा अशें म्हणून कित्याक तेणें जी पयलीं आश्वासनां दिल्लीं ती काय ताणें सारकें करूंकूच ना न्हू आमकां विश्वास दिवंक ना सपोज तर तेणें तो केल्ले जाल्यार आमी त्या विश्वासाचेर रावंक शकतली आसलेली न्हू आतां तुमकां मेल बील कितें येयला हेजे गॅजेटाचे ना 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 काय कांयच येवंक येवंक ना व्हॉट्सॅपारूय धाडूंक ना कांयच येवंक ना कांयच सो येवंक ना तुमकां आतां फाल्यां परवा आय सपोज की फाल्यां परवा चड करून तेंच्यांनी हें दिवंक ना तुमकां ते कितें म्हणटा ते लेटर दितले तेज्या मागीर हे स्क्रॅप करतले तेज्या मागीर प्रोटेस्ट काबर मुगो तेज्या हय स्क्रॅप करतले म्हटल्यार पळय कशें आसा जे मेरेन जे आमची बायलां आसा पळय ती कितें म्हणटा जे मेरेन जे हे पत्रे मारला ते सगळे काडूंक जाय सगळे काडूंक जाय प्लस आमची जी जमीन तेंच्यांनी खणोन दवरला ते पुरूंक जाय ते सारखे करूंक जाय जशें झाडां लावंक पयलीं जाय. असलेले पळय तशें करपाक जाय वालोर रे. जाल्यारूच आमी उठतली ना नाल्यार उठची आमी ना. उठपाचीच ना अशें म्हाजें एकट्याचेंच म्हणणं न्हू जे आमची इतली आतां 100 बायलां थंय भितून बसलेली आसा पळय त्या सगळ्यांच्या बायलांचें एकूच Good म्हणणें job, good आसा job. तशें बरें आसा तेच म्हटल्यार एक प्रश्न निर्माण जातालो सगळ्या जाणांक की गोंयांत तर ऑलरेडी सोशल मिडियाचेर लोक कॉंग्रॅच्युलेशन चिंबलकार म्हणटा पळय ते कशें पूण आनी आसा एक वाटेन पळयता जाल्यार प्रोटेस्टाकूय भरला ना म्हटलें विचारया एकदा तरी ते कित्याक कशें कंटिन्यू आसा पळय करता आमकां सुद्दां फोन कॉल्स येयले जायते फोन कॉल्स येयले कॉंग्रॅच्युलेशन विक्ट्री मेवली म्हणून तुमकां पूण आमकां अशें दिसलें की हेंच्यांनी आमकां बेश्टे म्हटल्यार आमी आतां महाआंदोलन आयच्या दिसाक डिसायड केल्लो सो सगळ्यांक अनावन्समेंटूय केल्लें सो तेंच्यांनी आमकां खंयसर तरी आमी तो आंदोलन करपाक जायना म्हणून तेंच्यांनी आमकां हें म्हणजे बेश्टे एक न्यूज पेपराचेर डिक्लेअर केला अशें दिसता तशें दिसता ते तयार आसतले हो मेलो कित्याक- चाप्टर आसा कित्याक पळय आयज तो पळय. प्रेसिडेंट हय, येयला हय, सारकें. थिंगा BNS लायले हय आनी तो मातशें रिलीफ दिला की जाणा फाल्यां नाल्यार बेश्टे तुमी व्हडलो बोवाळ करूंक लायव्ह वयतले लोक पळय आतां तुवें कशें म्हटलें थंय सेक्शन लायलें ओके हो सेक्शन फक्त कितें आमकां तेंकाय लागोंक जाय ते एकठांय जाला थंय सारकें आमकां बाय लॉ तुमचेय चिंबलकारांकूय लोक येयल्ले मरे सर व्हिडिओ आसा एविडन्सीस आसा आयज BNS लागलेले आयच्या हय, डेटीक आनी सारकें. पणजे आझाद मैदानाचेर तुमचे लोक बसलेले थंयसर रूल कितें म्हणटा 5 जाणांकून वयर एकठांय जावंक जायना तुमी आतां आमकां ते भाशणां दिवं नाका स्लोगनूय दिवपाक जायना आसलो सगळे जाले तेंचे सगळें थंयसर जालें थंय आनी थंय कितले तुका दिसता तूं आतां व्हिडिओ पळय तेंचो व्हायरल जाला ते तो फक्त एसटीच्या फाटी लागल्या हात सो धुवून. हे जे सरकार आसा पळय हो सारकोच न्हू आमचे बारीक लोक म्हणजे जे एसटी समाज जे ओबीसी म्हणजे बारीक लोक कोणाक आसा पळय तेंकांच सामको सतायता आतां तुमी एक्झाम्पल आयचेच घेया आयज तेणी फक्त आमी फाल्यां आंदोलन करपाक आझाद मैदानाचेर येतले म्हणून सेक्शन लायल्या आतां हे सेक्शन हिंकां लागना काय लागपाक जाय मागीर हो फक्त कितें आमकां लोकांक बारीक लोकांकूच हिंकां न्हू हे BJP सरकाराक न्हू हे सेक्शन पॉइंट टू बी नोटेड माय लॉर्ड हे सो न्हू व्हॉट्स फकत मेसेज सो नाव एनीवे हांव तुका डिजिटल विक्ट्री खातीर कॉंग्रॅच्युलेट करता की थोड्या दिसांनी हांव अपेक्षा दवरता की तशें जाता युजली आनी जावंक ना जाल्यार मागीर हांव सीएमाक हात धुवन फाटीं पडटलो मागीर आय होप तुवें दिलां आसतलें ते एश्युरन्स ते खरेंच आसतले आनी हांव ताका कॉंग्रॅच्युलेट करता एकदां फॉर दीस विक्ट्री आनी रावया 2-3 दीस आजुनी पळय तूं कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा पूण हांव तुका थँक्यू सुद्दां म्हणपाक म्हाका अशें दिसता कित्याक आमकां विक्ट्री जाय पळय मनांच्यान ती आजुनी आमकां मेळ्ळी ना विक्ट्री जेन्ना आमकां मनांच्यान विक्ट्री मेळटली पळय तेन्ना आमीच म्हणजे कशी उत्सुकता आमची जातली पळय ती तुमकां आमी मागीर दाखोवन दितली आनी तुमी स्पेशल ह्यो आमची विक्ट्री पळोवपाक कित्याक इतलो जो लोक आतां आमचो जमता हांगा हंगर स्ट्रायकाक सो ते न्हू सारके दोळ्यांनी म्हणटा पळय आमी दोळ्यांनी तेल घालून रावता म्हणटा पळय सो तशे लोक रावलेले आसा आमकां केन्ना विक्ट्री मेळटली आनी हे केन्ना पत्रे काडटले हांगासरल्यान जेन्ना केन्ना आमची जमीन आसा तशी जातली पळय सारके लोक सामके कंप्लीट स्क्रॅप करून हांगा फुडें 5 वर्सांनी परत येवं नाका नाटक घेवन नाका म्हणजे आमकां हांगा कांयच नाका आनी ते म्हणटा न्हू हे कितें ते इन्फ्लुएन्स झोनान पडना म्हणून सो आमकां कितें जाय की हांगा आसा पळय म्हणल्यार एक्चुली इन्फ्लुएन्स झोनान पडटात पूण सीएमाक तशें कित्याक दिसता जावं ते कोणें सांगलां पळय ताका कशें कित्याक तशें दिसता आमकां खबर ना
काय त्या बेश्टे आमकां फोटोकूय सोदता म्हणून खबर ना पळय आतां एक्चुली इन्फ्लुएन्स झोनान पडो ना जाल्यार ना पडो पूण आमकां हांगासर न्हू आनी कसलोच प्रोजेक्ट नाका करूंक जाय कित्याक जाणा हे बंद करूंक जाय आयज आमी आसतली फाल्यां आमी आसची आसचे ना ना, हय, कोण हय. आसतलो आतां गोविंद शिरोडकर एवरीडे येवन ना, हांगा ना, बसतलो ना, प्रोटेस्टाक ना, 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 मागीर ते वन्स फॉर ऑल से इट ना की बाबा आयज न्हू 500 वर्सां फुडें सुद्दां न्हू गरज पडले जाल्यार ते हाडूं आमी नाका पळय हांगा. 500 वर्सां सोडूनच दी कितें तें आतांच जाय आमकां हय काबार करून उडया ते एकदाचें. आतांच जाय आमकां कितें तें आतांच जाय मागीर 500 वर्सां कोणी पळयलां ते सारकें बट हांव म्हणटा आयजूच एकदां एका मार्क करून उडयले न्हू फॉर नेक्स्ट फ्युचर पिढयांक कोण येवन हांगा वायलेट करचो ना असो इट वील बी प्रोटेक्टेड सो फॉर आमचो नादर 100 to 500 डिमांडूच तसो आसा न्हू कित्याक आतां पळय हेज्याक पयलीं आयटी पार्क सांगलेलेच आसा आयटी पार्क येयले जाल्यार युनिटी मॉल येता सो हेज्याक फुडें इन फ्युचर जे आमचे भुरग्यांक हांगासर आनी कसले प्रॉब्लम फेस जावपाक नाका म्हणून आमी आतां हांगासर इतले 34 डेज हांगा हंगर स्ट्रायक करता कित्याक आमकां ह्या प्लेसीचेर जे आमच्या तयार लेकीच्या प्लेसीचेर आमकां कसलोच आनी प्रोजेक्ट नाका सो डायरेक्ट तेंच्यांनी सांगपाक म्हटल्यार ही आमकां तेणी नोटिफाय करून दिवपाची जागा ओके आमी मागीर हांगा कितें करपाचें आसा तें आमी चिमोलकार मागीर करतलेच कित्याक हेज्याक पयलीं आमी हांगासर सगळे भाजी पालो सगळें लायतालीं न्हू सो मागीर कामकाज तुमी तें growth चुकत ना करतले, हय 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 ओके चल आयज कितें आसा हेका खबर ना तेका. खावपाक काड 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 आसूं ना पूण खावपाक कितें आसा आयज आयज पळय आयज कांयच डिसायड करूंक ना कित्याक आयज आमचो स्ट्रायक जाल्लो न्हू हाडूंक जाय स्ट्रायकाचो न्हू डे आयज आसलो न्हू सो विक्ट्री न्हू आयज गावला मातशें हाडूंक जाय सो त्या खातीर आमी आयज कांयच डिसायड करूंक ना तुका सांगलें आमकां अजून सारकी ओके विक्ट्री जेन्ना मेळोंक पेपरार ना मेळटले पळय म्हाका जाय हां बरें कितें सारकी खावपाक विक्ट्री मेळोंक ना जेन्ना हय. आमकां विक्ट्री मेळटली न्हू त्या दिसा तूं यो हांगा सगळें आसतलें वेज नॉन वेज सगळें सो मागीर पळय आमकां आमी कशी विक्ट्री सेलेब्रेट करता पळय ती आं. जशें की आमी आतां हे आंदोलना खातीर आनी प्लस आमचे जे आमी हे स्ट्रायक करता तेज्या खातीर कशी आमी फेमस जाला पळय न्हू तशी आमी विक्ट्री खातीर सुद्दां तूंय बरें फेमस famous जाला. जातली आनी आमी विक्ट्री खातीर सुद्दां फेमस जातली पळय दाखयता ओके थँक्यू रेगन सो अशें आशिल्ले चिंबेलचे प्रोटेस्ट आयज 34 दीस जाले प्रोटेस्ट करता आनी आयज महामोर्चा आसलेलो पणजे जे तेंच्यांनी कॅन्सल केले कित्याक ते प्रेजिडेंट येता म्हणून प्रेजिडेंट येता जाल्यार तुमी जे रूल आनी सांगले खबर आहा 5 जाणां वयर एकठांय जावंक जायना म्हणून तो लागू तुमचेरूय जावंक जाय न्हू तुमचेर कसो जावंक ना लागू फक्त सादारण मनशांचेरूच तुमी हेंच्यांनी आतां इतके दीस प्रोटेस्ट केला खंय कोणाचेर मारला कोणाक फोडला कितें केला दे वूड हॅव पिसफुली डन दॅट थिंग बट ना तुमकां भंय आसा खंय तरी हो पार्टी प्रेजिडेंट आसा पळय BJP ताका कळटलें तुमच्या स्टेटान जाता कितें तें आनी तें सुद्दां मोदीच्या नेतृत्वा खाली अशें कांड चल्ला तुमचे ते कळोंक जायना म्हणून तुमचे हे ब्रेन वॉशिंग टॅक्निक्स एनीवे आय होप यू गायज एन्जॉयड अँड गॉट द क्लियर पॉयंट लायक लोकांचे कितें हें आसा ते लायक तांकां कित्याक तेंच्यांनी बसला हांगासर तेंचें कितें म्हणणें आसा GTDC आहा पळय हॅज नो ऑथॉरिटी टू कॅन्सल द प्रशासन स्तंभ तेंच्यांनी ते हे कॅन्सल करतले युनिटी मॉल ऑफिशियल गॅजेटाचेर पण जेन्ना मेरेन युनिटी मॉलाचे ते पत्रे प्रशासन स्तंभाचे प्रोजेक्ट अलॉंग विथ जे कितें थिंगासर घातलेले आहा पळय फोडून परत रेक्टिफाय जायना तेन्ना मेरेन थिंगासून बायलां उठून वयची ना आनी हो जिद्द म्हाका आवडलो आनी असो जिद्द सगळ्या जाणांनी करूंक जाय ऑल ओवर गोवा अँड आय होप यू ऑल एन्जॉयड माय व्हिडिओ आय विल सी ऑल इन सम अनदर व्हिडिओ अंटील देन यू गायज टेक केअर बाय बाय ओम नमः शिवाय